आकाशवाणी पणजी. ऐकूया नभोनाट्य सुमंगली. मूळ तमिळ नाटकाचे बरोवपी मंजय व्ही सोमू. हिंदी अनुवाद श्रीमती सुधावल्ली. कोंकणी रुपांतर हेमा नायक हांचें. आकाशवाणी खातीर निर्मिती आसा यशवंत भांबरे हांगेली, जाल्यार सादर करपी रामानंद जोशी. ऐकूया सुमंगली. हे परमेश्वरा, म्हज्या आवयक वाचय. राधिका, तुवें जत्रायन पळयला न्हय? दोळे उक्ते केल्यात अम्मान. तुजे कडेन उलयली ती? हय भाई, दोळे उक्ते करून अम्मान पळयले म्हाका. बरे भशेन उलयली लेगीत. तेच खातीर तर तुका आनी भाभीक आपयला. गजाली मागीर करच्यो. पळय, दोळे उक्ते करून अम्मा पळयता पळय. तोंड उगडून कितें तरी सांगपाक सोदता ती. राधिका, राधिका, कितें अम्मा? त्या दिसा तुवें सांगिल्लें तशें म्हजे तकले कडेन. कितें सांगूंक सोदता अम्मा तूं? त्या दिसा तुवें सांगूंक नाशिल्लें कितें तें? अम्मा, तुज्या निमण्या संस्कारा खातीर पूत आसात, पूण तुजे तकले कडेन वात पेटोवन रडपी हांवूच आसा. ताचीच वाट पळयता न्ही. तशें म्हणू नाका अम्मा. अम्मा, अम्मा तुका कांयच जावचें ना अम्मा. रमेश, कसो आसा म्हज्या पुता? अम्मा, अम्मा, तुका जाय तशी सगळी कामां जाल्यात. आता ह्यान फुडें हें कर आनी तें कर म्हणून म्हाका सताव नाका. रक्ताचे नाते मर मेरेन तुटपाचे न्ही. बरें वायट सगळें अखेर मेरेन तुकाच करचें पडटलें. कळ्ळें पुता? करतली अम्मा, करतली. हाणें केलें ना जाल्यार हांव करतली. देविका पोरा, खूब गुणाची सून म्हजी तूं. दुयेंत पडत सावन हांवें तुमकां खूब त्रास दिले न्ही. देविका, सून म्हणून तूं ह्या घरांत भितर सरली तेन्ना तुवें कितें सांगिल्लें ताजी याद आसा न्ही? आसा, याद आसा अम्मा म्हाका. ह्या घरांत पावल दवरतनाच हांवें तुका अम्मा म्हणून उलो मारिल्लो. आयको बाय, तुवें हाजे फाटलें कारण विचारलें आनी त्या वेळार अम्मा हांवें तुका सांगलें म्हजो जल्म जातनाच आवय मेली. म्हज्या पापानूच म्हाका ल्हानाचें व्हड केलें. एकल्याच्या पांयाक कांटो तोपलो जाल्यार ताचेर माया करपाच्या दोळ्यांतल्यान रगत व्हांवपाक लागता ही म्हणणी हांवें आयकल्ली. ताजो अणभव म्हाका म्हजे जिणेंत आयलो. म्हज्या पापान म्हाका खूब माया दिवन वाडयलें. आवयची माया मात म्हाका मेळीच ना. आतां तुमीच म्हजी आवय. हांवें सांगिल्लें तुमी म्हाका धूव समजून म्हजेर माया करात वा वायट सून मानून म्हजेर तेल ओतून म्हाका जाळून लेगीत उडयलें तरी तूच म्हजी सदांकाळ आवय उरतली. तूं ह्या घरांत दिवो जळोवपी महालक्ष्मी. म्हज्या पुताची बायलूच न्ही, तर ह्या घराची तूं लेगीत तूं. अम्मा, देविका, अम्मा बेशूच जाल्या. होय, बेगीन बेगीन दोतोराक फोन कर. बरें बरें. तूं यो राधिका, एक सप्तक भर हांगा येवन तुजी वाट पळयता, पण तूं आयलें ना. सोड, निदान आज तरी आयलें. गजाली मागीर करच्यो. हें सांग, हांव येवचे पयलीं तुवें कितें केलें? एकटोच उबो रावन उपगण आयली. त्या खातीर सिगार ओडटालो. ही एकूच वायट संवय आसा काय असली कसली दुसरी बी आसा? आवयस म्हणजे हीच एक आसा संवय, पण ती बी रेग्युलर न्हय. केन्ना केन्नाय बोर जातकच. आतांच्यान हिवूय संवय सोडून दी. सार्वजनीक जाग्याचेर सिगार ओडप कायद्यान गुन्यांव आसा हें खबर आसा न्हय? तशें जाल्यार बरें आसा मॅडम, पूण ह्यो सगळ्यो अटी विधी प्रमाण सप्तपदी जातकच तूं म्हाजी धर्मपत्नी जातकच घाल. आतां हें सगळें सोडून दी. तुका मजा सुचता? हांव चल्लें. बरें बाबा, चुकलो, माफ कर म्हाका.
बरें म्हाका हें सांग, एक सप्तक भर तूं कित्याक आयलें ना? म्हजी अम्मा खूब दुयेंत आसा. घरचें काम चुली कडलें काम भाभी पळयता. हांव अम्मा म्हऱ्यान रावन तिका कितें जाय नाका तें पळयतां. हे खातीर म्हाका येवपाक मेळ्ळें ना. अशें तर हांव तिचे खबरे घेवं? म्हाका ह्या वेळार आनी कसलेंच लचाण नाका. हागो पूण कित्याक? तुज्या आवयक तुज्या बापायक तर हांव मेळ्ळां मुगो. तुमच्या घरा लेगीत येवन गेलो. तरी आसतना असले परिस्थितीन नाका प्लीज. पूण तुवें आमची ही खबर तुजे भाभीक तुज्या पापाक सांगल्या मुगो. तुवेंनूच तर म्हाका म्हळां. हय हय, भाभीक सगळी गजाल सांगल्या. भाभीन पापाकूय सांगला. पूण अम्मा खूब दुयेंत आसा. म्हजें मन खूब दुख्खी आसा. राधिका, जिवीत म्हळ्यार सुखदुख्खाचें मिलन. जे तरेन आमी खुशालकाय आपणायतात तेच तरेन दुख्खाक लेगीत खोशयेन आपणावपाची संवय आमी लावन घेवंक जाय. खूब वेळ जाला. तुका घरा कडेन सोदता आसतली. चल तूं. हय इल्गो, बरें तर हांव वतां आतां. बरें. कितें म्हणटा अय्यर साब, हॉटेल चलता न्ही बरें? परमेश्वराच्या कृपेन कसलीच आडखळ नासतना खूब बरें चलता आमी. आतांच गणपती येवन गेला न्हय. ताचो जंय पांय लागता ती जमीन ताजी जाता. तुमच्या दुकानांतल्यान आत्ताच भायर सरून गेला. ताचें काय ना. अरे ताचें कितें आसा, आपल्या चलये खातीर तो एक बरोसो भुरगो पळय म्हणून सांगून गेला. गणपतीच्या चारूय वटेन सदांच ब्रोकरांचीच गर्दी दिसता. तातूंत घराचे धरून लग्ना मेरेन सगळेच कडेन ब्रोकर असतात. अशें आसतना ताका आपल्या चलयेच्या लग्ना खातीर अजून मेरेन कोणूच कसो सापडलो ना. आमचो मणी आसा न्ही, चलो म्हगेलो. ताणें डिग्री मेरेन शिक्षण केलां आनी तें बी पयले श्रेणीन पास जाला. आपल्या चलयेच्या सोयरेगतीक आयिल्लो. हांवें ताका सांगलें हांव ताका कसोय करून इंजिनियरींग कॉलेजीत घालतलो. अशी गजाल ती. एकदम बऱ्याची. कितेंय करून तुमचें काम जाल्यार पुरो. हांव वता आतां. स्वामी, हे खंय दवरपाचें? अरे, राजगोपाल, अरे केन्ना आयलो तूं? कपड्याच्या दुकानाचो मालक जेन्ना तुमचे कडेन उलयतालो तेन्नाच हांव आयलां. हें हॉटेल गणपती विकता म्हणपाची बातमी ताका कळ्ळी न्हय. म्हाका दिसता तूं सगळ्यांक ही बातमी पावयतलो. समजलो? हें पळय, बरें आसा. पळोवया गणपती कितें म्हणटा पळय तें. ताका हॉटेल आवडलें काय ना हो प्रश्न ना, पूण तुमी मात नक्कीच आवडल्यात. तातल्या तातूंत चल्याच्या शिक्षणा खातीर हें हॉटेल विकतात म्हणपाची गजाल कळना फुडें तो तुमी सांगता तें मोल दिवपाक तयार जाला. कागदपत्रांच्यो प्रती आनी प्रमाणपत्रां तयार जायना फुडें सगळे पयशे घेवन रजिस्टर ऑफिसांत आपूण येता म्हणपाची ताणें कळयलां. इतलेंच न्हय, हां, तर शारांतल्या आपल्या हॉटेलांत तुका नोकरी मेळून दिवपाचेंय थारायलां. अरे मागीर अट्टा खंय बडे विकून हॉटेल. साहेब तुमी हांगा कशें कितें? हांवूच घेवन आयलां ताका हांगा. अच्छा. हय, गणपतीक हांगा पळयना फुडें म्हाका दुबाव आयलो. ते खातीर सायबाक वचून सांगलें. आमी भितर येताले न्ही, इतल्यान तुमची उलोवणी आयकली. म्हजो दुबाव खरो ठरलो. आमी नाशिल्ले काय कितें ह्या शारांत? आमचे कडेन उलोवणी करपाक जायना आशिल्ली? अरे असले कसले अरिश्ट कोसळे तुमचेर. साहेब म्हजो चलो बऱ्या मार्कांनी पास जाला. अशें? आनी तो इंजिनियरिंगाक वचपाक सोदता आनी ते खातीर हांवें हॉटेल विकपाचें थारायलां. अशें अशें तर तुवें हॉटेल विकपाचो निर्णय घेवन उडयलो. हे पळय, एकमेकाक संकटान मदत करप हातूंत मनीसपण आसा. अरे एक फावट म्हजे कडेन तरी ही गजाल करपाची न्ही तुवें. हे घे, 1 लाख रुपया आसा हातूंत. नाका साहेब, नाका. हांव सदा ते आयक, धर हे. नाका साहेब, तुमची घरकान्न दुयेंत आसा. साहेब हांव चुकता जाल्यार म्हाका माफ करचें. पूण साहेब हें कशें घेवं? हे पळय, तूं म्हाका कितें ब्रोकर समजून जूर विचारता काय कितें? हे रुपया हांव जुराक लावंक दिना आनी हे पळय उदारेचेरूय दिना. अरे म्हजोच पूत समजून हांव ते दिता. फाटल्या म्हयन्याच्या धान्याची रक्कम आयज सकाळी चेटयार येवन दिवन गेलो. हें बरेंच जालें. ना जाल्यार मणीच्या शिक्षणाक हांव आदार करपाक पावतच नाशिल्लो. साहेब परमेश्वर मनशाच्या रुपान येता
अशें वेदान सांगलां हें हांव जाणा. पूण मनशाचें रूप घेवन परमेश्वर मदत करता हें हांवें फक्त आयकल्लें. हे पळय. साहेब आज आज हांव तें प्रत्यक्षांत पळयता. ते सगळें बरें आसा. परमेश्वराचें नांव घेवन व्हड व्हड गजाली करपाची कांय गरज ना. आपल्या हातान थोडी कितें तें आसूं आसूं तें. एक पळय, एक म्हाका बरी कार्यगत कॉफी मेळ्यार पुरो आता. बस आत्तां घेवन येता साहेब, आत्तां घेवन येता. सामकी A1 कडक कॉफी आत्तां आत्तां. राधिका, म्हाका रांदचे कुडीन मातशें काम आसा. तूं मातशें वचून दार उक्तें कर पळोवया. बरें आसा भाभी. तू हाय राधिका, ह्या वेळार तू म्हाका. तू कित्याक आयला ह्या वेळार हांगा? अरे वा, जावूय जावपाचो आसा हांव ह्या घराचो, आनी तूच विचारता म्हाका कित्याक आयला काय म्हणून. सांग पळोवया, तू ह्या वेळार हांगा कित्याक आयला तो? राधिका, अम्माची भलायकी बरी ना न्ही, तिका पळोवंक आयला. प्लीज प्लीज म्हाका आडाव नाका. एक फावट तिका पळोवन वता. नाका, हांगा आनी कोणी येवच्या पयलीं तू वच. कोण गो भायर राधिका? अरे देवा, एक फावट- भाभी येता दिसता. पूण एक फावट तिका. आनी उब्या उब्यांनीच कोणाकडेन उलयता? तू यो यो भितर यो. चल वचून अम्माक पळोवन यो. ते कुडींत आसा. अम्मा अम्मा, तू वळखता न्ही हाका? कोण गो? हय तर वळखता. कसो आसा? बरो आसा न्ही? हय, हांव बरो आसा. देविका, हा कितें खावपाक हाडाचे खातीर? हय अम्मा. इल्गो, हांव घेवन येता तुज्या खातीर कितें. राधिका, हें गो बाये कितें? नांव घेता तूं तुज्या जावपाचें आशिल्लें घोवाचें? अम्मा, राधिका आनी हो दोगांय एकमेकांक आवडटात. तुजे आनी पापाचे मान्यताय एक रावतात. अशें? तूं दुयेंत आशिल्ली म्हणून तुका सांगलें ना. अम्मा, म्हाका माफ कर अम्मा. शी शी शी, अशें कितें उलयता गो तूं? पापा म्हजे खबरेक येतले पळय तेन्ना हांव ताजे कडेन उलयतां. तुमी शिकिल्लीं, वाचूंक बरोवंक जाणात. आपणाचेर थोडेशें नियंत्रण. अम्मा, तुमी म्हजेर भरोसो दवरात. कितें म्हळें तुवें? अम्मा? हय. ना, हांव माय तुजी. ना, हांव तुका अम्मा म्हणूनच उलो मारतालो. अशी खबर तर. तुका हांव अम्मा दिसता रे. खोशयेची गजाल. आज तुका हांगा खावनूच वचचें पडटलें. देविका, हाका भितर घेवन वच आनी हाच्या खाणाची वेवस्था कर. हय अम्मा. राधिका, कितें तूं अम्मा? भाभी करतली वेवस्था अम्मा. बिल मागीर हांव फारीक करता. हांव भितर येवं? कोण? साहेब, तुम्ही. येत येत येत. असू दे असू दे. हांव भायरूच उबो रावता. तुमचे सिगार पयलीं सोंपयात. सगळे हातरून झोळून गोबर जायत. ते म्हजें सच्चें. म्हणजे तशी सवय सवय लावन घेवन हांवें. केन्ना केन्ना बोर जातकच हांव. आसूं आसूं, बस न्ही. एकटोच आसता काय कितें? हय. अशें. आवय बापूय सगळीं गांवांत असतात तर? आसत घडये, पूण हांवें तांचें तोंडूय पळोवंक ना. म्हज्या आवय बापायचो मोग म्हाका लाभलोच ना. अशें. भोव दुख्खाची गजाल. बरें, पूण एक सांग, शिकून सवरून तूं व्हड कसो जालो? ल्हानपणासान हांव अनाथालयात वाडलो. त्याच लोकांनी म्हजें पालन पोशण करून म्हाका वाडयलो. 10वी मेरेन म्हजें शिक्षण थंयच जालें. आनी ताच्या उपरांत? एका हॉटेलान हिशोब बरोवपाचें काम करता करता फुडलें शिकप केलें. आज हें शिकपूच म्हजो सांगात जाला. हो. हेच खातीर तुवें म्हजे चलयेक पसंत केली काय कितें, जो जीवन साथी जावपाक? साहेब. हय. अरे, तूं म्हज्या घरा आयलो
आणि सुमंगली कडेन तुवें ज्यो गजाली केल्यो त्यो सगळ्यो म्हाका कळ्यो आणि हांव एकदम खुश जालो. तुम्ही घराकडे वचून आयले तर हय. आणि अम्मांक पळयली? अरे तिका वचून पळोवनूच सगळें जाणून घेवपाची म्हाका कांयच गरज ना. हांव तर तिका म्हज्या मनात काळजान दवरल्यात. तिचे खोकलेचो आवाज लेगीत हांव हांगच्यानूच अणभवपाक शकता. तेणी जर म्हजी याद काडली तर तो अणभव लेगीत हांव घेवपाक शकता. इतले प्रेम करतात तुम्ही तांचेर, मागीर थंय वचून तिका पळोवपाक तुमची कसली हरकत? कांय गजाली अश्यो असतात त्यो सांगून कळपाच्यो ना. आता हे बाबतीन बरें आसा. सुमंगलीक मानवलें. आता ती जिती असताना तुमचें लग्न जावचें. बस. तुका आनीक कोण ना. कोणाची मान्यताय घेवपाची गरज ना. परवाच्या दिसा बरो मुहूर्त आसा. शुभ दीस. तुमच्या दोगांचें लग्न दवरूं येता. आ इतले बेगीन साहेब? बरें आसा, बरें आसा. अरे बाबा, सुमंगली दुयेत आसा न्ही. गडगडाटान लग्न करप सारकें न्हय. हे खातीर रजिस्ट्राराक घरा कडेनूच आपयलो. सुमंगली मुखार राधिकेच्या गळ्यात मंगळसूत्र बांदचें. तिचो आशिर्वाद घेवचो. तुमचें जिवीत बरें जातलें. हे घे. हे कितें? हातून रस्मी पुडवें आनी दुपट्टा आसा. खुमसा खातीर कपडो हाडून गोपाल दर्ज्या कडेन दिला. तुवें वचून जोक काडलें जाल्यार तो ताबडतोब शिवून दितलो. बर. फक्त लग्न मात गडगडाटान करपाक मेळचें ना. बाकीचें सगळें वेवस्थीत करतलो. दिवपाची एक पद्दत म्हणून एखादी आवय आपली धुवेक लग्नाक जें जें कितें दिता तें सगळें म्हजे बायलेन घेवन दवरला. हे घे. पेपर्स. पेपर्स? हय. म्हजे संपत्तींतले थोडे हांव म्हजे धुवेक दिला. पूण हे पळय, नाका म्हणू नाका. घे हें. साहेब, इतले बेगीन सगळ्यो गजाली केल्यो? अरे बाबा, लग्न हें जावपाचेंच आशिल्लें. मागीर भाव कितें आनी जावूय कितें. म्हजे बायलेची इच्छा पुरी करपा खातीर म्हाका जितलें शक्य आशिल्लें तितलें हांवें केलें. जावई बापू, तेवटेन पळय, म्हजी धूव राधिका घडये हांगाच येता असोय. तूं भितरूच राव. हॅलो मिस्टर इल्गो. घर उक्तेच आसा. भितर कितें करता? कितें केलां आज? खूब भूक लागल्या. हाड पळोवया बेगीन कितें. ताचें कितें आसा? तुमच्या आवडीचो भेण्याचो रोस केला. हाडू? पापा पापा केन्ना आयलो म्हणून विचारूंक सोदता? काय कित्याक आयलो म्हणून? आयच्यानूच इतली दादागिरी? तुमचें लग्न जातकच घडये ही धूव म्हाका खंय धाडटली कोण जाणा. बाबा रे, ही चली तुका पसंत ना जाल्यार आतांच सांग. दुसरी एक बरीशी चली पळोवन तुजें हांव लग्न करता. पापा हांवें मस्कऱ्यांनी. मस्करेने आसूं, पूण घोवाक नांवान उलो मारता हय. पापा कितें म्हणटा तूं? हांव म्हणटा येत्या त्या शुक्राराक हाचे बरोबर तुजें लग्न थारायला. कितें? हय. तुका पसंत ना जाल्यार सांग, सोडून दिवया. पापा तूं म्हणू ना. अचकीत सगळी तयारी करून दवरल्या. अम्मा भाई कोणाकूच कसलीच सुलूस लागूंक दिवना. म्हजे तुवें हे सगळे तुजे अम्माचे इच्छे खातीरूच इतले बेगीन करता हांव. भाई म्हजे करणेक विरोध करचो ना. हे घे. हे कितें? हातून 20,000 रुपये आसात. भाभीक सांगाता घेवन तूं कपड्यांची खरेदी करून घे. बाकी सगळी तयारी हांवें करून दवरल्या. पापा तुका घरा कडेन येवचोच पडटलो. येवन आमकां आशिर्वाद दिवचे पडटले. अगो, त्याच वेळार आशिर्वाद दिवप म्हणजेच आशिर्वाद दिवप जातात. आत्ता तुम्ही दोगांय म्हाका पांया पडात. आत्ता आशिर्वाद दिता. हय. तुम्ही दोगांय सदाकाळ अशीच सुखी रावत.
राधिका, तुझे इच्छेप्रमाण तुझे लग्न झाले. चल आता अम्माचे आशीर्वाद पहिली घे. कोण गो थंय? अम्मा, अम्मा आमका आशीर्वाद दी. दोगांय सदांच खुश रावत. अम्मा तुझ्या दोळ्यान दुका कित्याक आयली? दिशिल्ले तुझ्या लग्नाक घडये पापा घरा येतलो, पूण अम्मा, तू पापाचेर इतले प्रेम करता, पापा घडये तुका समजूक शकूंक ना. ना ना, हांवूच ताका बरे तरेन समजू शकू ना. म्हजे कडल्यान नक्कीच कसली तरी चूक घडल्या, ज्या खातीर तांकां राग आयला. ना अम्मा, तशें कांय घडूं ना. पापा नक्की येतलो. आता चला पळोवया. राधिका, जावंय दोगांय येयात. दूध आणि फळं दिता तुमकां. चला गो, दीदी दिता तें घेयात. प्लीज, हे सगळें कित्याक म्हणत? अम्मा थंय दुयेंत आसा. अशे स्थितीन हो रितीरिवाज कित्या खातीर? राधिका, आमी तुजे खातीर न्हवरो सोदूंक लागिल्ले जाल्यार लेगीत असलो घोव तुका मेळचो नाशिल्लो. तू खूब भाग्यवान. बरो हुशार हा. भाई सारको जावंय सोदून काडलो. म्हजे सारके मात मूर्ख हांवूच. कित्याक गो? म्हज्या चल्या मदीं कसलें उणेपण आसा? लग्न जावन तूं ह्या घरांत आयली तेन्ना कितें सांगिल्लें ताची याद आसा न्ही? तू म्हजे धुवे समान अशेंच सांगिल्लें. म्हाका याद आसा अम्मा. केन्ना इतलें कोण जाणा. अम्मा, अम्मा परत परत वळून अशी भायल्यान कित्याक पळयता? भैयाक सांगून धाडला. तो येन्ना भायर सरला आसतलो, येवपाचोच जालो. तूं रिक्षा थांबली. पापा आयलोसो दिसता. अम्मा, अम्मा भैया आयलो. अम्मा, अम्मा कितें जालें तुका? हांव गेलो तेन्ना तर तूं बरी आशिल्ली. म्हाका कांयच जावना म्हज्या पुता. प्रवासान पुरो जाला आसतलें तुका. पळय, तुका पळयना फुडें देविका धांवली कॉफी हाडपाक. हे हे दीदी, हो कितें गळ्यात बी हार कितें? हे सगळे इतले अचकीत घडले, तुका सांगूंक पावलेच ना. हाका मेळ, हो आमचो जावई इल्गो. हॅलो हॅलो, म्हजी शुभेच्छा. थँक्यू. सॉरी हा, गडबड जाली. प्रेझेंट हाडपाक पावलोच ना. तुज्यो शुभेच्छा खूब जाल्यो. तशें जाल्यार तुमी दोगांय म्हज्या पांयाक हात लायात. हांव तुमकां आशीर्वाद दिता. कितें कितें म्हळें तुवें? पापा, पापा. यो यो म्हजी दुवे. देविका यो. पापा, अशें म्हणटात न्हय, गोपुराच्या दर्शनान पातकां धुवन वतात. हां, पूण हांवें कितल्योय खेपो जरी गोपुराचें दर्शन घेतलें तरी म्हाका पातकांतल्यान मुक्ती मेळपाची ना. पापा, कितली दूरदृश्टी तुमचे ठाय आसा. आनी अशें आसतना तुमकां पळोवपा खातीर जी अम्मा तिश्टता तिचे तळमळ्यांची जाणीव तुमकां जायना? म्हज्या नशिबातूय घडये बरयला आसत आपलें घरदार आसतना पंचायतीच्या कामांनी दंग रावन हॉटेलांतली खाणां खावन रावपाचें. असो, एक सांग, तुज्या हातान कितें आसा तें म्हाका दाखय पळय. तुमचे इच्छे प्रमाण आज राधिकाचें लग्न जालें न्ही, ते खातीर तुमचे पसंतीची दूध घालून केल्ली खीर हाडले हांवें. खीर? अगो बाये, गोड खावपाचे अवतिकायेन हांव ना आतां. आनी कांय करूं ना? पापा, अम्माच्या दुयेंसा खातीर कसल्योच फॉर्मेलिटीज करच्यो न्हय अशें इल्गोन स्पश्ट सांगिल्लें. खऱ्यानीच सांगता, आमी खूब व्हड पुण्य केल्लें आसुंये. ताकाच लागून आमकां तुजे सारकी सून आनी इल्गो सारको जावंय मेळ्ळो. तुज्या बापायचें काळजाचें ऑपरेशन जाल्लें न्हय? हय. तूं वचून पळोवन आयली ताका? अम्माक हे परिस्थितीत अशी सोडून हांव कशें वचूं पापा? बाय, चुकता तूं. तुवें वचपाक जाय आशिल्लें. हांव वचून आयलो. हय, ऑपरेशन बरे तरेन जालां. तांकां पयशांची थोडी अडचण जाल्ली. हांव वचून दिवन आयलो. हे सगळें दादा पळयता न्हय पापा?
आवय बापाचे बाबतीन फक्त चल्यांचेच कर्तव्य उरता अशें ना, चलयांचें आसता न्हय. पापा पूण तुवें कित्याक पयशे दिले? बाय गो, रुपये पयशे म्हणटा पळय न्ही, ते जिवा परस चड मोलाचे न्ही. जीव वाटोवपा खातीर दिले हांवें पयशे, आनी ती तर आमच्याच नात्यांतली न्ही. कुळारच्यान हें हाड आनी तें हाड म्हणून सतावपी लोक ह्या संवसारात आसात, पूण तुमी तर दिवन आयल्यात. तुमचे सारखे माव मेळप भोव कठीण. हांव खूब नशीबवान समजता म्हाका. तें आसूं बाय, तें आसूं. हें पळय, वता आसतना कोणूच कांयच घेनासतना वता. आतां ह्यान फुडें आमच्या कुटुंबाचो सांबाळ तुकाच करचो पडटलो. एके आवय वरी सगळ्यांक मायेच्या आनी आपलेपणाच्या धाग्यान तुका बांदून घेवचें पडटलें. पूण पापा, तुमी आतां घरा येवचेच ना काय कितें? येतलो तर? अगो जरूर येतलो. म्हज्या घरा हांव कित्याक येवचो ना? म्हजे सुमंगलीक पयल्या बगर कसो रावतलो हांव? येतलो हां, जरूर येतलो. सारको वेळार येतलो. बरें तर, वेळ जाता. हां, चल बाय, आतां तूं घरा वच. हां, चल वच. भाई, भाई, अम्मा कशें कितें जालें रे? कशें जालें? हांव वता आसतना तर ती एकदम बरी आशिल्ली. हय, बरी आशिल्ली. 10 दिसां आदी तिका वकारे आयले. रगत ओंकली ती. देविकान पळयले. रोखडेच दोतोराक दाखयली. तेन्नाच आमकां कळ्ळें, खूब दिसां सावन तिका ब्लड कॅन्सराचें दुयेंत आशिल्लें. आमकां लिपोवन दवरिल्लें. पयशाची पर्वा करिनासतना आमकां अम्माक वाचोवंक जाय भैया. हय, हे दुयेंस खूब बळावला म्हणपाचें दोतोरान सांगलां. आतां कांयच करपाक मेळचें ना. एक सांग रे, खंयच्याय नावाजत्या दोतोराक व्हरून दाखयल्यार अम्माक गूण पडपाक शकचो ना? कितले कडेन दाखयले. सगळ्या दोतोरांनी शक्य ना म्हणून सांगलें. आनी भैया, पापा खंय? पापा केन्नाच अम्मा पासून पयस रावूंक ना. बऱ्या वेळार तशेंच वायट प्रसंगारूय दोगांय वांगडाच वताली. आनी आतां कितें सांगू तुका सुरेश. अम्मा दुयेंत आसल्यार 10 दीस जाले, पूण पापाक घराच येवंक ना. कितें? हय. पापा घराच येवना? ना. अरे, पापा तर अम्माची इतलें प्रेम करतालो. असो कसो बदललो पापा? पापा दिसभर ग्रामपंचायतीच्या ऑफिसातूच रावता. रातच्या वेळार लागींच्या हॉटेलात न्हिदता. हांवें कितलो समजायलो, पूण ताणें येवपाक न्हयकार दिलो. हांव वचून ताका मनोवपाचो यत्न करूं भैया? पळय, हांवें जाय ते खेपो यत्न करून पळयले, पूण तो आयलो ना. तुवें आपोवन येतलो तो म्हाका दिसना. पापाक पळोवपाक अम्मा सारकी तळमळता. दारावाटेन एक सारकी पळयत रावता. बरें आसा भैया, हांव वचून आपोवन हाडटा. भाभीन विचारल्यार सांग हांव कोणा इश्टागेर गेला म्हणून. हां. अम्मा आनी पापा कितले प्रेम करीन रे एकमेकाचेर. याद आसा तुका तो प्रसंग? खंयचो? एक फावट पापाक उत्कृश्ट बागायतदाराचो पुरस्कार जाहीर जालो. हय. आनी ताका तो घेवपाक दिल्लीक येवपाचें आमंत्रण आयलें. पापा वचपाक तयार जालो. त्या दिसाची घडणूक जशाचे तशी म्हज्या मनात रुतून बसल्या. पापा, स्वेटर सुटकेसीत दवरला. दिल्लीक आकांताची शीं पडटा. स्वेटर घाल. शालूय दवरल्या. तोरांचें लोणचें घाला बाटलेंत. आनी मिरसांगेचो पिठोय दवरला. खावपाची भुती दी बांदून बरोबर. पापा कितें यात्रेक वचना. आगो, आमच्या जिल्ल्यांतल्यान उत्कृश्ट बागायतदार म्हण ताची वेंचणूक जाल्या. तांकां पुरस्कार भेटयतले. इतलेच न्हय, कृषी प्रशिक्षण केंद्रानय आपयला. येवपा वचपाचो खर्च, 10 दीस रावपाचो खर्च, जेवणाची वेवस्था सगळें मेळटलें. ए बाबा, पापा खातीर वखदां दवरल्यांत न्हय? ओह, तेंच तर विसरलो पळय. बरें जालें हां याद केली ती. गरजेचें तेंच विसरलो. दुसऱ्यांचे चुको मात बऱ्यो सोदून काडटा. पळय हां, म्हजो हात मागीर वयर सरतलो. पापा, पळयलें न्हय? तुमचे मुखार म्हजेर कसो हात उबारता तो. पळय पापा, पळय.
बापा हे रमेश, एक आवय भुरग्याक जल्म दिवन ताका पोसता आनी व्हड करता. आपल्या जिवाच्यान जाता नजो करून पोता खातीर सगळें करता आनी मागीर सून हाडटा घरान. जें सूख तिचे कडल्यान दिवपाक जालें ना तें ताका बायल दिता. हेच खातीर तिका लेगीत आवय कशीच मानपाक जाय. सारकें सांगलें पापा तुवें. आं म्हजे दुवे, आयक सांगता. आपल्यो मर्यादा सांबाळून आर्थीक घडी व्यवस्थीत ठिकाणार दवरूनच कुटुंबाच्या सगळ्या गरजांचेर लक्ष दवरता आनी कुटुंबातल्या सगळ्यांच्या सुखा खातीर झडटा, तोच आदर्श घोव समजुचो. घोव म्हळ्यार परमेश्वर. पापा पळयलें पळयलें हा, तुमच्या ह्या गजालींनी हांव बायलेक विसरलो पळय. हा, खंय आसा तुमची अम्मा? पापा सकाळी फुडें न्हावन धुवन ती देवा म्हऱ्यान वचून बसल्या. अरे वा. अजून मेरेन भायर येवना. ही पळय पापा, पंचारत हातांत घेवन अम्मा हांगाच येता. देविका, अगो पापाचे कपडे बी सगळे सामान व्यवस्थित दवरला मुगो. हय अम्मा. रमेश, पापाच्यो गुळयो वखदां बी दवरल्या न्ही? सगळें दवरला अम्मा. भायर गाडी आयल्या. पापा पापा तुजीच वाट पळयता. अशें? हय. सुमंगली, बरें, येता हांव. हे पळयात, सुशेगादी ना, वखदां वेळच्या वेळार घेत. कितें जालें सुमंगली तुका? कितें जालें? अरे कितें जालें पळयात रे. अम्मा. बाय देविका, आं उद्या हाडवो बेगीन. पापा हाडटा. रमेश, रमेश चल दोतोराक घेवन यो. पापा अशी केन्ना केन्ना अम्मा बेसूच जाता. हांव आनी देविका पळोवन घेतात. तू चल, तुका वेळ जातलो. हय पापा, गाडी सुटत तेवटेन. तुम्ही चलात. अरे गाडी सुटल्यार कितें जालें? दुसरी धरू येता. म्हजे जिवीत सुटले जाल्यार सगळ्याचो धूप जातलो. रमेश, टेलिग्राम कर आनी कळय हांव दिल्लीक येना म्हण. कितें उलयता पापा तूं? तुका जो पुरस्कार मेळटा ताका प्रतिश्ठा आसा पापा. प्रशिक्षण शिबिरांत भाग घेतल्यार बागायती संबंधान बऱ्योचश्यो उपयोगी गजाली कोण येतल्यो. पप्पा तुम्ही चला. तूं सांगता तें सगळें मान्य आसा म्हाका. पुरस्कारान म्हाका मान मेळटलो, थैली मेळटली, पूण म्हजे खातीर जगपी अशी बायल म्हाका मेळची ना. टेलिग्राम धाडून दी. बाय देविका, पापा तुजे आवयक अळंग व्हरून हातरुणात दिले. हांव खूब अस्वस्थ जाला. हांव दोंगरावेल्या देवळान वचून येता. भैया भैया खंय गेलो? तो इश्टाक मेळपाक वता देविका. इश्टाक पळोवंक? ते गो, तू कितें सांगपाक सोदताले पळय ते. फटी मारता. अम्मा दुयेंत आसा. अशी परिस्थितीत तो खऱ्यांनीच इश्टाक पळोवंक गेला? अम्मा खातीर पापाक आपोवपाक गेला. आमी इतले आपोवन लेगीत पापा आयलो ना. तो ताणें आपयतकच येतलो? तुका कितें दिसता? तो आपयल्यार येतलो पापा? हांवें हेच म्हणिल्लें. ताका भरोसा आसा, केला तो. सांगून जो ताचे आयकून येत घडये पापा घरा कडेन. अम्मा कितली खोशी जातली न्ही. शाळेंतलीं भुरगीं सवण्या भशेन उडयो मारीत घरा येतात. तशें आपलें काम सोंपोवन मोठे उमेदीन जेन्ना पापा घरा येतालो, तशेंच आतां अम्मा दाराक नदर लावन पापाची वाट पळयता. आनी तुका याद आसा? कसली? लग्नाचें पयलें वर्स आनी अम्माचो वाडदीस एकाच बरोबर आयलो. हय, एक एक गजाल. अम्मा, वाडदिसाची परबी. म्हजे वतीन ही तुका ल्हानशी भेट. रुप्याचो कुकमा करंड. हो सदांच वापरपाचो. हा. आनी अम्मा, ही फाती पळय आमच्या पोरसांत फुलिल्ल्या चमेलीच्या फुलांची. हांवें गुंथून हाडल्या खास तुजे खातीर. मातशी फाट कर पळोवया. हांवूच माळटा तुका. अशी. वाह, महालक्ष्मी कशी दिसता तू. साक्षात महालक्ष्मी. राव आं, अशीच उबी राव आनी आमकां दोगांयकूय आशिर्वाद दी. अगं पापाकूय येऊ दी. अम्मा,
आयज तुझो वाडदीस. गोड गोड दीस. पूण तुझे तोंड अशें पडलां कित्याक? रमेश, म्हजे कडल्यान जाता नजो करून हांव सकाळी फुडें उठून न्हावन धुवन मागीर तुमच्या बापाय उठयताली. तांकां हातूंतल्यान खोस मेळटाली आनी म्हाकाय बी. पूण आयज म्हज्या वाडदिसा सकाळी सकाळी उठून खंय गेले तेंच कळना. अम्मा, रात अजून सोंपूंक नासली. दार उगडिल्ल्याचो आवाज आयलो. हांवें कोण थंय म्हणून उलो मारलो. पापान म्हळें, हांव तो. इतले बेगीन उठून सांगनासतना खंय गेल्ले? इतलें गरजेचें कसलें काम जालें? तें बी म्हाका सांगनासतना कित्याक केलें? आसूं गे अम्मा, तुका घडये गाढ न्हीद लागली आसुये. तुका आनी कित्याक उठोवया अशें चिंतून गेला आसतलो. अरे हो पळय पापा आयलो. अरे पांयांक दुखापत जाल्याशी दिसता. कुटत कुटत येता. हे कितें? पांयांक दुखापत कशी जाली? पयली हो प्रसाद घे सुमंगली. देविका, हा पापा. तूंय घे. हय. पापा, इतल्या काळखान उठून खंय गेल्लो? अम्मा खूब हुस्को जालो. तुमच्या अम्माच्या दर वाडदिसाक हांव दोंगरावेल्या देवळान वचून येता. तुजी अम्मा जाणा हें. खबर आसा म्हाका. म्हाकाय वांगडा घेवन वताले. पूण आज एकटेचशे गेले. दोंगरावेल्या देवळान वचपाची वाटेर माती कोसळ्ळ्या. रस्तो अडवला. वाट काडीत रस्त्यावेल्यान वचचें पडटा. फातर गुण्यांनी रस्तो भरला आनी वाट लांबूय आसा न्ही. ह्याच कारणा खातीर हांव एकटोच गेलो. अम्मा, तुका पळोवन म्हाका तुजो दुस्वास को दिसूंक लागला. कित्याक गो बाये? पापा सारको घोव तुका मेळ्ळो. खूब भाग्यवान तूं. राव गो. आनी म्हज्यान अशें कितें उणेपण आसा? तूं हांसो बरो. पूण पापा इज सुपर. आ पळय आतां. धा दीस जाले अम्मा दुयेत आसा. पापान घरावटेन हुंगूनय पळोवंक ना. देविका, हे म्हज्या समजुपा भायलें आसा. ऐकात ऐकात, सगळी उलोवणी जाल्यात. एका मेल्ल्या पाडकाच्या बदलाक दूध दिवपी गाय दिवपाक सांगला. मागीर तर जालें. मागीर कितें उलोवणी जाली? गोपाळ, चल, तुम्ही चल. हे पळया, आपापल्या पोटा पाणयाचे पळयात. आपापल्या घराची विवंचना दर एकल्याक वड करता. दुसऱ्याची मात मार गजाली करतात. चलात चलात, वचून तुमच्या बायल भुरग्यांक समाधानी करात. नमस्कार साहेब. हा, कोण? अरे अरे फुलकार, राजगोपाल मरे. यो यो. सायकल दुकानदार गुरुगानाकडे उलोवणी झाली? हय साहेब. हा राजगोपाल साहेब, आमच्या घरातले शुभ अशुभ सगळी कामं तुम्हीच करीत आयला. माझ्या लग्ना वेळार धरून माझ्या चल्याच्या लग्ना वेळार लेगीत तुम्हीच माटो सजयला. म्हजी साठी मनोवपाच्या वेळारूय तूच सजावट करतालो अशें हांवें चिंतिल्लें. आतां दिसता पालकी तूच सजयतलो. साहेब, कितें रे बाबा? हा, कितें रडलो म्हणून कितें वचपी जिवाक तूं आडावंक शकता? हय, दर एकल्याच्या नशिबान परमेश्वरान जें कितें बरयल्लें आसा तेंच घडटलें. बरें, हें सांग, हरशी पालकी सजोवपाक कितले घेता रे तूं? कितें उलयतात साहेब तुमी? अम्मा अजून जिती आसा आनी तुमी कसल्यो गजाली करतात, मजुरी विचारतात. शुभ कार्यावळी लेगीत हांव कांय सांगिना. तुमी जें कितें दितात तेंच घेता. हा, अरे फुलकारा, आवय पूत एकूच आसत, पण तोंड आनी पोट वेगवेगळी आसता. अरे बाबा, तुझे म्हणून प्रपंच आसा. म्हजे पासून तुमकां सगळ्यांक 4 पैसे मेळचे ही इच्छा. नुकसान जावचें न्हय.
एक पालखी बरे तरेन सजोवपाक कितले पडटले? साहेब, अम्मा जिती असताना तुमकां अशें उलोवप सोबना. तरी पूण फुलांची सजावट धरून ती तयार करपाक लागपी कोण्याचें सामान धरून 3000 ते 4000 तरी लागतले. अशें. आणि साधारणपणान पालखी कितल्या फुटाची असता? कितें साहेब, जशें काय तुमकां खबरच ना. 4 फूट रुंद आणि 6 फूट लांब. हा. तर राजगोपाल साहेब, हे घे, हे 8000 रुपया दवर. 6 फूट लांब आणि 4 फूट रुंदायची पालखी तयार कर. ह्या जिल्ह्यान अजून मेरेन अशे तरेची पालखी केन्नाच जावं ना अशी. सोबीत, अतिशय सुंदर जाऊ दे. अरे पैसे दवर. अरे केन्ना ना केन्ना तुका दिवपाकूच जाय नाही. हातात दिवन उडयता. साहेब, सुरेश भैया शारांतल्यान अम्माक पळोवपाक आयला. हो पळय आयलो तो. पापा, यो यो. कसो आसा माझ्या पुता? प्रवास कसो झालो तुझो? अरे राजगोपाल, हॉटेलान वचून म्हजें नाव सांग आणि भैया खातीर एक कॉफी हाड. आणि कॉफी बरी स्ट्रॉंग जाऊ दी. आणि साखर जरा उणी हा. भैयाक चड साखरेची आवडना. बस बस सुरेश. ते सगळे असू पापा. म्हाका एक सांग, अम्मा पासून ते एक मिनीट लेगीत पयस रावपाक तयार नासतालो. 10 दीस जाले अम्मा हातनार पडल्या आणि तू तिका पळोवपाक आयलो ना. कित्याक? अम्मा तुका पळोवपाक सामकी तिश्टले मरे. चल पापा, चल चल घरा या. चल. ते आसू रे. तुका फोटो धाडून दिल्लो. तुका चली पसंत आसा न्हय? पळोवपाक सुंदर आसा. गांवान रावपी म्हणून तशी समजूत करून घेऊ नाका. हा, शिकला ती. ही पळय कॉफी आयली. पहिली कॉफी पिवन घे. थंड जाल्यार तिका कांयच रूच उरची ना. पापा, पापा तुका हांगा कॉफीचे रुचीची गजाल सुचता थंय अम्मा जगपाकाची झुजता. अरे बाबा, ती गजाल कुशीक दवर. नक्षत्र जुळता काय ना ते पळयलें. सारकें जुस्त जुळटा. चली पळोवपाक महालक्ष्मी. तुका पसंत पडली जाल्यार रोकडेच लग्न. म्हजी उपस्थिती आसपाकूच जाय अशें ना. तुजो माव मोठ्या गडगडाटान करतलो. कसले गजाली करता पापा तू? कसले गजाली करता? खंयच्या वेळार कितें उलोवपाचे हाचे धंग ना काय कितें? हो पळय ग्रामाधिकारी धावत येता. कितें जालें? हा, अरे कितें जालें सांग बेगीन. अम्मा आमकां सगळ्यांक सोडून दितात. अम्मा गेली साहेब. अम्मा गेली? अम्मा पापा, आता तू आयलो वा आयलो ना तरी फरक कसलो पडटा. मरचे पयलीं अम्मा तुका पळोवंक सोदताली. अम्मा अम्मा म्हाका सोडून गेली तू. हांव वता पापा. आता तू आयलो कितें वा ना आयलो कितें. प्रणाम साहेब. कोण सामे? यो यो. सारको वेळार आयलो. साहेब, चलो घरा गेल्लो. आत्ता आयलो. ताका हॉटेलार पळोवपाक सांगून येतालो तर वाटेरच ही खबर आयकली. परमेश्वर बऱ्या लोकांचीच कित्याक असली परीक्षा घेता कांयच कळना साहेब. हे सगळे गजाली सोड सामे. आणि लक्ष दिवन आयक हांव कितें सांगता तें. सांगात. माझ्या घराच्या जमा खर्चाचो हिशोब आज मेरेन हांवेंच पळयलो. सगळें एकलोच पळयत रावलो. कोण अधिकारी दवरलो ना हांवें कामाक. आतां म्हजें मन जाग्यार ना. आतां ह्यान फुडें सगळें तुकाच पळोवचें पडटलें. साहेब, हे पळय, हातून 50,000 रुपया आसा. 50,000 रुपया? इतले रुपया कित्या खातीर? समे, म्हजे बायलेचें मरण हें एक मोठें मरण. भायर बांदपाचे केळमे धरून लग्न भशेन मोठो दबाजो जावपाक जाय. येतल्या लोकांक बरें सुवादीक जेवण दिवपाक जाय. कांयच उणें उरपाक फावना.
कळ्ळें कळ्ळें तुका सारकें हय साहेब. हांव आतां घरा वता. तूं सगळें जाग्यार घालून यो. बरें साहेब बरें. साहेब तुम्ही आणि ह्या वेळार आतांच दुकाना वयल्या भुरग्यान येवन सांगलें हांवूच दुकान बंद करून थंय येवपाचो आणि तूं आपुणूच हांगा आयलो. दुकान बंद करचे पयलीं हांव आयलो तें बरें जालें. 4 दिसां आदीं हांवें तांबडी किनार आशिल्ली आंब्याच्या रंगाची साडी पसंत केल्ली. ती साडी आयल्या तुमचे कडेन. आतांच आयिल्ली. हांवें भुरग्या कडेन दिवन तुमच्या घरा धाडिल्ली. पण थंयची हालत पळोवन तो साडी परत घेवन आयलो. अशें बरें आसा. ती साडी म्हाका दी. साडयेचें मोल भारी आसा अशें दिसता. हांवें तुका 5,000 रुपया दिल्ले. वैरांनी कितले जाता तें सांग. दिता हांव. साहेब म्हाका 6,000 पडल्या. 1,000 आनीक दिल्यार पुरो. पण आतां नाका, मागीर केन्नाय दिल्यार जालें. ना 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 सगळो हिशोब मोकळो जावपाक जाय. हे गे 1,500 रुपया आसात. अरे बाबा रे, फायद्या बगर कसलोच वेपार करचो न्हय. कसलोच वेपार करचो न्हय. वता हांव. आज कितें घडला? ग्राम अधिकारी उदास कसो दिसता. अरे ताचे कितें जाला, आमचे सीतारामन आसा न्ही ताची बायल भायर पडली. ते खातीर मन खूब खांती जालें रे. घोवाचो आनी बायलेचो एकामेकाचेर खूब मोग आशिल्लो. हय पूण 10 दीस अम्मा जिविता कडेन झुजताली आनी सीतारामन तिच्या म्हऱ्यान फिरकलेय नात. आतां इतले खबर आसूनय वचून पळोवन लेगीत ना तिका. वेल्यान सगळी तयारी करीत रावल्यात पळय. हे गजालीचेर विश्वासूच बसना. एकामेकाचेर इतले प्रेम आशिल्ले. ल्हान भुरग्या भशेन खेळटाली सामकी. हय खरेंच ते. पण आतां हय तर एक दीस हांव तांच्या घरा गेल्लो विमा पॉलिसी खातीर. देविका आगो बाये, हो रमेश सकाळी फुडें खंय गेलो? खंय दिश्टूच पडना. अम्मा म्हाका सांगून खंय वता तो? विचारल्यार ताची तिडक मस्तकाक मारता. बाय गो, घोव म्हळ्यार भुरग्या सारको. भुरगो रडपाक लागतकच पयलीं कारण सांगून थोडोच रडटा. हय मुगो, बुके खातीर रडटा काय न्हिदे खातीर रडटा हें फक्त आवयकूच कळटा. आनी तीच ताका वचून थारायता. तशेंच घोवाची तिडक कित्या खातीर हें आदींच जाणून घेतलें जाल्यार झगडी जावपाचो प्रस्नूच येना. माय सून एकठांय जावन कसली येवजण बी आखतात काय कितें? ह्या मावांक कसो मूर्ख करचो ते? हय तर कोटयांनी रुपये एकठांय करून दवरल्यात न्हय. चित्तात आमी ते कशे सुतलावचे काय म्हणून. बाय देविका, दरोडो घालपाचो आसा जाल्यार तुजे मायकूच मुखेली केल्यार बरें. बरें आसा. हा पळय देविका, हे आयलात ते जीवन विमा ऑफिसर. तुमचे कडेन एक फॉर्म दिल्लो पळय, तो भरून ताचेर सही केला न्ही तुमी? कितें गो बाय तें देविका? आवय आनी पूत एक आसली तरी पोट आनी तोंड वेगळीच आसता. हें पळय आतां कितेंय आसूं, पूण ताचे कडेन तुमी कसली उलोवणी करतात म्हाका सांगात न्ही. हांव पळयता कितें तें. तो जीवन विमा पॉलिसीचो फॉर्म. तुजो पूत रमेश ताच्या नांवार 5 लाखाची पॉलिसी केल्या. 5 लाखाची? हय. आणि तुजे सुनेक तिचो वारस केला. बस इतलेंच. संपत्ती मेळटकच वारसदार लागता. पॉलिसी कसली गरज आसा काय म्हणटा हांव. सर तुम्हीच एका समजायात पळयात. तुमच्या चल्याच्या नावार 5 लाखाची पॉलिसी केल्या. म्हयन्या हप्तो भरचो पडटलो. एक खास काळ सोंपल्या उपरांत ताबडतोब 20 लाख रुपया आमी तुमकां दितले. हाजे मदीं जर हांकां मरण आयलें जाल्यार पुराय पयशे आमी वारसदाराक दितले, जाणें हाजेर सही केल्या. अम्मा हांवें सयो केल्यात. घे ह्या फॉर्माचेर तुजी सय कर. हांव कित्याक सही करूं? तुवें केल्यात मुगो. अम्मा ही आसा ती तुमच्या चल्याच्या नांवाची पॉलिसी. तिचेर हांवें सयो केल्यात. आनी ही पापाच्या नांवाची पॉलिसी. तुका वारसदार केल्या. तिचेर तुजीच सय जाय. हा
पापाक कितेंय जालें जाल्यार पापा उपरांत ते पयशे म्हाका मेळटले अशेंच मुगो. अरे वा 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 वा, म्हणजे बायलेच्या लक्षात आयले तर हा बरें जालें. आता आता कर सई. ए राव आतां, हांव दर दिसा परमेश्वरा कडेन मागणें करता तुमच्या पयलीं म्हाका व्हर म्हणून. तुमच्या उपरांत सगळे पयशे घेवन हांव कितें करूं? तुम्ही म्हाका इतलेंच समजले? तुमच्या उपरांत कोट्यांनी रुपये जरी म्हाका मेळ्ळे तरी ते म्हाका नाकात. तुमचे उपरांत हांव 1 मिनिट लेगीत 1 सेकंड लेगीत हांव जिती उरची ना. ना ना जिती उरची ना. ना ना जिती उरची ना. सुमंगले, माफ कर म्हाका. हे ईश्वरा, फुडल्या जन्मात म्हाका हिच्याच पोटान जन्माक घाल. सुमंगली, एक आवय जावन तू म्हजें पालन कर. हीच इच्छा आसा म्हजी. यो पापा, आता आयला कित्याक? अम्मा जिती असताना पापा कितले खेपे सांगले तुका येऊन पोवन वच म्हणून. कितले विनयले तुका, पूण तू आयलोच ना. मागीर मागीर आता कित्याक आयला? अम्मा तुवें तसा म्हूण तुका आपयला हांवें, पूण बायलेची चिंता सोड. म्हज्या लग्नाविशयीच्यो गजाली करपाक लागलो. इतलेंच न्हय, ते ग्रामाधिकाऱ्यान अम्माच्या मरणाची खबर दितकच इतले वेळ येता. हा, कसले फातराचे काळीज जावचे तुझे. पापा, ह्या घरची सून जावन आयिल्लें हांव. अम्मान म्हाका धूव कशी लेखली. जिती आसतना 1 मिनिट लेगीत तूं तिचे पासून पयस सरूंक ना. दुयेंत जावन 10 दीस हातरुणाचेर पडली ती. 1 दीस लेगीत तुवें तिका येवन पळयली ना. तूं कित्याक आयलो ना हें हांव विचारचें ना. कित्याक तर हें घर तुजेंच आसा. तुम्ही म्हाका थोडो जागो दिशात. अम्मा, सुमंगली पळय, हांगा पळय. तुझ्या पसंतीच्या आंब्याच्या रंगाची साडी, तांबड्या रंगाची किनार तुका आवडिल्ली म्हणून घेऊन आयला. सुमंगली, सुमंगली, कुळारच्यान विरोध असताना तुवें म्हजे कडेन लग्न केलें. हे खातीर कुळारचे वटेन रागान एक लेगीत कोपडो घेऊन तुका दिलो ना. हे खातीर तुझ्या मरणा उपरांतूय तुजेर कुळारचो कपडो पडचो न्हय. आंब्याच्या रंगाची साडी जी तुका खूप आवडिल्ली ती हांव आज खास तुझ्या खातीर घेऊन आयला. उलय न्ही, उलय. पळय पळय, हे लोक म्हाका कसल्या उतरांनी उलयतात ते. 10 दीस तू दुयेत पडले आणि हांव तुका पळोवपाक आयलो ना. हांव तुका पळोवपाक कित्याक आयलो ना हे हांकां कशें कळटलें. तांचो रागूय सारको आसा, पूण तुकाय खबर ना. तू कांयच कित्याक उलयना. एक दीस तुवें म्हाका म्हणिल्लें, कितें म्हणिल्लें याद आसा न्हय? ऐकात न्ही, कुळारचे म्हजे नाव सुमंगली. ते ताणी जाणून वा नकळटा दवरला ते हांव नकळो. म्हजी एकूच इच्छा आसा, मरचे वेळार म्हाका सौभाग्यानूच मरण येवचें. हीच म्हजी इच्छा आसा. हेच खातीर सुमंगली 10 दीस हांव तुका येवन मेळूंक ना. तुका हे अवती कहेन पळोवन म्हजे काळीज कळवळटले असले आणि म्हजो जीव वतलो असलो. आणि मागीर तुका सुमंगली कशें म्हणटलो असलो. हेच खातीर हांव तुका पळोवंक आयलो ना. तुका सगळं सोडून कित्याक गेलो रे? कित्याक
तुमी आयकलें कोंकणी नाटक सुमंगली. हातूंत वांटो घेवपी कलाकार रमेश आनी ग्राम विकास अधिकारी प्रताप गांवकार, इल्गो शिवनाथ नायक, राधिका शांता कामत, सुमंगली मिलन हेगडे, अय्यर विष्णू लोटलीकार, राजगोपाल दीनानाथ शेटये, पसरकार प्रमोद हेळकार, सितारामय्या गोविंद शिरोडकार, देविका कल्पना कुर्तरकार जाल्यार सुरेश शंभुनाथ केरकार. आकाशवाणी खातीर ही निर्मिती आशिल्ली यशवंत म्हांबरे हांची, जाल्यार सादर करपी रामानंद जोशी.